संपाचे कारण जे सेंटिनल तालांव जे कहीं अनवॉन्टेड लोग जे लिपून तालांव मारतात आमकां अशें दिसलां की गव्हर्नमेंटाक सामकी भीक लागिल्ले कडेन आसा. हरशींच सगळे डिपार्टमेंट मायनींग म्हण नुस्तें म्हण सगळें काबार जाल्ले कडेन आसा जाता जाता हाल तें जालांच. आतां हात हें नवें एक कित तरी तयार केलां कितले दोन पांच स म्हयने जाले की लिपान तालांव मारपाचे फोटो काडपाचे आनी मोबायलाचेर मारपाचे कॅमेराचेर मारपाचे आनी लोकांक पोस्टांतल्यान तालांव धाडपाचे. हातूंतल्यान एकच निश्कर्श वयर सरता की गव्हर्नमेंटाक सामकी भीक लागिल्ली कडेन आसा ताका लागून आमी आज आर टी ओ ट्राफीक डिपार्टमेंट आनी गव्हर्नमेंटाक भीक मागपाक पावल्यात. आमची मागणी इतलीच आसा जर पुलीस डिपार्टमेंट एफिशियंट ना काय कितें जे लोक चोरून तालांव मारतात फोटो मारतात तांकां तालांव धाडून दितात गव्हर्नमेंट पुलीस डिपार्टमेंट एफिशियंट ना. जर पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन लोक ना जाल्यार गव्हर्नमेंटान नोकरी काडचे ना जाल्यार बारीक लोकांक नोकरीच्या गव्हर्नमेंटान भुरग्यांक नोकरी लावचे. दुसरी गोश्ट हे जे तालांव लिपून मारतात आमी सगळ्या लोकांनी तांकां आयडेंटिफाय केल्ले कडेन आसा. आमी शिरोडे जाल्यार ते भशेन करपानात. आमी हे पळय जवळ जवळ 150 तालांव आमी लोकां कडल्यान घेतल्यात 150 तालांव एकले स सात एक फॅमिली आसा म्हापशेकर फॅमिली म्हणटा तिका ताका तीग जाण भाव तिगाय जाण भाव चार तालांव बार तालांव आपय लिस्ट ना. आमी कॉपी हाजी सगळ्या प्रेसाक हांव म्हणटा सगळ्या प्रेसाक आमी कॉपी सबमीट करच्यो. आमी डिजीक पणजे लॅटर केल्ले कडेन आसा साबिकर ट्राफिकाक लॅटर केल्ले कडेन आसा सावथ गोवा एसपीक लॅटर केल्ले आसा डीवायएसपीक लॅटर केल्ले कडेन आसा. हांव एकच सांगपाक सोदतां सगळ्या मडगांवकारांच्या वतीन आमी सगळ्यांनी कोण जे फोटो मारता पळय तांकां आयडेंटिफाय केल्ले कडेन आसा. आमी पयलीं सुवातेर हेजिटेशन करतात आनी गव्हर्नमेंटाक इंटिमेशन दितात की हे फाल्यां ह्या दोन दीस भितर जे कोण फोटो मारतात तांकां बंद करपाक लावचें. कारण हे जे फोटो मारतात हे मडकाचे काही व्हडली इलिगल एक्टिविटी गव्हर्नमेंटाक कित्याक ह्या गव्हर्नमेंटाक सगळ्यांक बरें दिसता हे मडकाच्या काही व्हडली इलिगल इलिगल एक्टिविटी. दुसरी गोश्ट हे जे फोटो मारतात आनी धाडटात गव्हर्नमेंट रिमोट घातिल्ले आसा पुलीस आर टी ओ आसा हे सगळें चलनींग करता एक रस्त्याक 5 किलोमिटर 3 कडेन रावता तेजे पळय सेंटिनल घालपाक गरज कित्याक आनी खरेंच तुमकां पुलीस कमी पडटा हांकां ड्युटी घेया न्हू तुमी दिया इनफॉर्म तांकां तांकां रावून रस्त्यार चलोवन बूक घेवन तुमी तांकां मडक्या भशेन इलिगल मडको वर केला पुलिसान हो सरकारी मडको आसा 30% कमिशन दिता पण प्रत्येक मनीस एकामेकांक त्रास करता आनी हितून इलिगलिटी वाडटली. म्हजी रिवेज घेवपी कोण आसा दिसभर ताला मारतलो म्हजी फॅमिलीची मारतलो कोणी चली कोणा कडेन भोंवता करता ते ब्लॅकमेल करतलो फाल्यां चले कडेन पयशे मागतलो चल्या कडेन पयशे मागतलो तुजी फॅमिली सांगता म्हूण हे मुद्दम गव्हर्मेंट ताका लीड करता ही लेडीज आनी गव्हर्मेंटाक जायना पुलीस रिटायर करून हे सगळे नवे लोक घ्या भरती घ्या आमचे कडेन भुरगे आसा. देर इज अ ट्रेमेंडस एंगर अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट अमंग्स द पीपल. आतां ताणें सांगलें त्या भशेन कोणा फॅमिलीक चार पयलीं मार्गाय वाडल्या पयलीं लोकांची बजेटां क्रॅश जावपाक लागलो आनी तातूंत जर तांकां म्हयन्याक 500 रुपया 600 रुपया हे चलना फारीक करपाक पडलें सेंटिनल स्किमीक लिगल काय इलिगल हो विशय वेगळो तातूंत हांव वचना. कारण अशें कोणी आसा दीस इज गिवींग एनकरेजमेंट टू दोज पिपल हू डोंट हॅव एनी अदर बिजनेस ते काडटा आनी कोणी खंय रावता आनी फोटो काडटा. आतां म्हाका आतां हातूंत भितर एक फोटो पळयला फाटल्यांतल्यान काडला आवटसोर्स केल्ल्या भशेन गव्हर्मेंट सगळें आवटसोर्स करता काय कितें आनी तशें जालें जाल्यार मागीर एक टिमान तांचो जो आसा तो रास्त दिसता म्हाका. कारण आतां कितें आतां बायलो भुरग्यांक सोडपाक सकाळीं शाळेक सोडपाक वता मोटरसायकल सकाळ फुडें उठलें लेट जालें भुरग्यांक बसून लागीं स्कूल आसता कोण हॅल्मेट घालना एज इट इज सिटी भितर परिस्थिती अशी आसा की पळय हांगा पळयात हांगा एक्सिडेंट जावपाक चान्स आसा जाल्यार ही लायन तुमच्या मुखार वता गाडयांची वता स्कुटरवाले वता खंयच्या स्पिडीन स्कुटरवाले वता ते तुमी पळयात. आनी थंय जर अशे पद्दतीन जर लोकांक हॅरेसमेंट जावपाक लागलो हो आनी दीस इज गिवींग म्हणजे प्रायवेट इंडिविज्युअल कॅन दे एक्झिक्यूट द फंक्शन ऑफ द गव्हर्नमेंट हो पयलो प्रश्न. आनी दीस इज एक्च्युली कितें आमी म्हणटा पळय चोरून काडून केल्ल्या भशेन दीस इज गिवींग एनकरेजमेंट टू दॅट सॉर्ट ऑफ थिंग. तुमी करतले जाल्यार कायदेशीर करा ज्या पद्दतीन करपाक जाय त्या पद्दतीन करा आनी अशें समज कितें आसलें जाल्यार सिटी भितर एटलीस्ट तांचो डिमांड आसा की सिटी भितर तुमी एक्झॅम्प्ट करा. काल पयर हांव वाचतलो फोंडा म्युनिसिपालिटीन एक ठराव घेतिल्लो आसा की फोंड्या आमकां एक्झॅम्प्ट करचें म्हणजे कारण दीस इज डेली अशें चलान स 6 म्हयन्यांनी चलान येता. पयलीं म्हणजे 6 म्हयन्यांनी चलान धाडपाक जाता काय कितें हाजेर सुद्दां वी आर एग्जामिनींग आनी असेंब्ली आतां आसा 2 दिसांची जाय पूण 2 दिसांची तरी असेंब्ली आसा. त्या वेळाचेर आमी आमच्या काल पयर आमच्या CLP मिटिंगेक ह्या प्रश्नाचेर डिस्कशन जाल्लें आनी तातूंत म्हणिल्लें की आमी विधानसभेंत हाजेर आवाज उठोवपाक जाय म्हणटा. कारण जो मनीस म्हारगायेन ऑलरेडी पयलीं ताचे कंबरडे मोडिल्ले आसा
त्या मनशाक आतां स्कूटर म्हणटा ते कोण पयशेकार मनीस स्कूटर घेवन भोंवना. आतां बायलोय स्कूटरी भोंवता, घोवान टायम मेळना म्हणून बायलो बाबडे भुरग्यांक सोडपाक वता, तांकांय चलना सगळें. म्हणजे हे जे चलता ते बरोबर न्ही, हाजेर नक्की आमची आमचो पक्ष आमचे सगळे आमदार विधानसभेत आवाज उठयतले. सर कदाचित फाल्यां समज सगळे सालसेतीतले आमदार जर एक जाला ताणें ठरयले, इट कूड बी ए मॅसीव मोर्चा. म्हणजे आमी तांणी तें पॉलिटिकल अशें करूं ना, म्हाका तांणी फोन करून आपयला की आमदार तुका आमी दिता म्हूण. पूण सगळ्या आमदारांनी जर एक जावन ठरयलें फाल्यां, कारण हें सगळे कडेन चल्लें आसा, कुडतरे चलना, कुंकळे मेळटा, सगळें वचत तें मेळटा. आतां असले संख्या चड जावपाक लागले.